आज जनऔषधी दिवस आणि त्या निमित्तान हांव जेनेरिक मेडिसीन ह्या जी विकता त्या फार्मासीन आज हांगा आयला. म्हजे बरोबर हांगल्ले फार्मासीची ओनर आसा मेनन आनी हांगा आमचे कस्टमरूय आसा. आनी त्यामुळे हांगा येतकच एक लक्षात आयलें की तांचें म्हणणें आशिल्लें की एक बऱ्या तरेन तांचो सेल हांगासर जाता, पण एक लोकांक अवेरनेस करपाची गरज आसा. आमी पळयतात की बरेचश्यो मेडिसीन म्हणजे एक्झाम्पल आसत जाल्यार डायबिटीक आनी प्रेशर हें सगळ्यांक कॉमन आसता. आनी त्यो जर टॅबलेटीची हांगा पळयले जाल्यार ही जी टॅबलेट प्रेशराक लागून घेतात टल्मिसर्टन म्हणून, ती हांगा 30 रुपयान एक स्ट्रीप पडटा तिका. आनी ही जर आमी समजा दुसऱ्या हातून घेतली ब्रँडेड कंपनीची तर ताचो रेट उरता 270 रुपया. म्हणजे सादारण एक एखाद्याच्यो 200-250 रुपया ताका फायदो जाता. हाचे जर आमी पळयलें तांचे मेडिसीन जे आमी हाका घेता डायबिटीक, जाल्यार हाचो कॉस्ट ऑफ दीस इज हाव मच यू सेइंग 70 रुपीज पर स्ट्रीप, 17 रुपया स्ट्रीप. ही जी आमी डायबिटीक जायत जाल्यार घेता कारण कंटिन्यू घेवची पडटा ती. वेरेज ही जर कंपनीची प्रायवेट घेवपाक जर गेलो आसत जाल्यार इट इज कॉस्टिंग अराउंड 70-80 रुपीज. इन्सुलीन आसत, बाकीचे सगळ्यो हो तांचे डायपर जे आसात, हो जर सॅनिटरी नॅपकीन हाचो कॉस्ट 10 रुपयानी एक येता. 10 आसा म्हणजे रुपयान एक पडले. आनी त्यामुळे एकूण सरकारान जी आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींचें जें विजन आसा की ह्या विजनाच्या माध्यमांतल्यान सामान्य मनशाक रेगुलर जे मेडिसीन लागता हें लोकांक सवाय मेळचें ही तातूंतली हें आसा. आनी म्हणून देशभर आज सगळ्या भागा भितर आमचे खासदार आमदार त्यांच्या भागांत ज्यो फार्मासी आसा थंय आज विजीट करतले. आनी खास करून आज हांव हांगासर आयलां पणजी हांगासर की ह्या फार्मासीन हांवें विजीट करतकच म्हाका लक्षांत आयलें. हांव तांचे कडेन उलयलो, तांकां एक सॅटिस्फॅक्शन आशिल्लें की आमी सेवा लोकांक दितात, बऱ्या तरेन सेल आसा. आनी कस्टमरा कडेन उलयल्या नंतर ताणेंय सांगलें की आपल्याक एक बरेचशे ह्या मेडिसिनाचेर आपण म्हयन्यान एकदां घेवन वता, पूण आपल्या कानोडेच्यान हांगा येता तरी पूण आपल्याक कॉस्ट जो आसा तातूंतल्यान सेवींग जाता. आनी त्यामुळे हांव खरोखरच आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे अभिनंदन करता, धन्यवाद दिता तांकां. कारण एक विजनरी नेतो जेणे बारीक मनशाचे प्रश्न समजले. आनी आज आमचे हेल्थ मिनिस्टर नड्डाजी हें खातें सांबाळटात. आनी त्यामुळे काल तांच्यांनी आमकां सांगलें की वचून तुमी पळयात, तुमी जाणून घेयात आनी ताचो प्रचार जो आसा तो जो लोकांक दिसता की हे मेडिसिनान कितलो फायदो जातलो काय म्हणून, मनशाक हाचो पयशाच्या माध्यमांतल्यानूय फायदो जातलो आनी एक बरें मेडिसीन मेळटलें. आनी म्हणून हांव धन्यवाद दिता मोदीजीक आनी खास करून आमचे हेल्थ मिनिस्टर नड्डाजी. थँक्यू.